उबो करतात कित्याक तांकां जाय आसली ताचेर मरणाचें फर्मोण मारलेलें आनी ताचो नाश केल्लो अख्ख्या संवसाराक वचात आनी शिवर्तमान परगट करात ही परगटणी कित्याक मनशाक पातकाच्या कालोखांतलो सोडूंक मनशाच्या जिविताक ओर तुटूंक जिवितांत कश्टावतल्यांक आनी निराशी जाल्ल्यांक गोडवांसो दिवंक आनी मनशाक कास्तेंतली निवारूंक सर्गीचें राज वो सासलें जिवीत फावो करूंक हेंच करूंक जेजू आपणाचेर मरणाचें फर्मोण घेता आनी आमचे मुखार बरे खबरेचे परगटणार जावं आव्हान दवरता कला जेजू तुवें केलें तशें उतरान गोडयेन आनी जिविताचे देखीन वेगवेगळ्या परिस्थिती मदें बरे खबरेची परगटणारां जावं आमकां तुजी कृपा फावो कर अकलूत आमची गोड सोम्या दुसरे स्थान जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता परिशदीक सभा एक आयकोपी सभा पवित्र सभेत एकामेकाक आयकप भोव गरजेचें आपल्या जिवितांत जेजून न्हयच आपलें मन परगटलें पूण दुसऱ्याचें आयकलें ल्हानूच आसलो तेन्ना देव मंदिरांत फाटीं रावून शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो जाकेवाच्या घरांत भितर सरलो तेन्ना ताच्या मन बदलपाच्या निचेवाक ताणें कान दिलो सामारितान अस्तरेचेर फर्मोण मारीत आसतना ताणें तिचे कडेन एक अर्ताभरीत संवाद केलो जेजूक विचारता तूं म्हजे लागीं उलयना जेजू उलोवपाच्या वेळार तांचे लागीं उलयलो पूण तांणी ताका आयकून ताचें मन सजमून घेतलें ना देखून जेजू ओगो जाता आनी आपल्या बापाक आयकता आनी आपल्या बापाचे येवजणे प्रमाणे आपल्या खांदार खुरीस घेता पवित्र सभेन देवाक आनी एकामेकाक आयकून घेवप खूब गरजेचें देवाक आनी एकामेकाक आमी आयकून घेता तेन्ना देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमकां उक्ती जाता तशेंच दुसऱ्यांच्योय गरजो आमी समजूंक पावता आनी आमकां आदार दिवंक सोंपें जाता आनी अशे तरेन आमी शिवर्तमान परगटूंक पावता गला जेजू सगल्यांचें आयकून सगल्यांक सोजमून घेवन पवित्र सभे पासत बरे थाराव घेवन तशेंच गरजे वतांक आमी पावोवंक आमकां आयकोपाचें मन आनी कालीज फावो कर अकलूत आमची गोड सोम्या
नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पुरुषोत्ती सभा सगल्यांक भागाक घेवपी सभा. पवित्र सभेचे सोय एकचार लिव्हिंग 22. हो पवित्र सभे वयर शिकून दितलो दाखलो. पवित्र सभेचे सोय कितें तें उक्तापे करून पवित्र पुस्तकार आदारून आमकां पवित्र सभेचे 5 रुपकां दिता. शेत, इमारत, कूड, हिम आनी हकल. जंय सगल्यांक भागाक घेवप ना थंय एकचार ना, आनी जंय एकचार ना थंय पुरुषोत्ती सभा ना. जेजू कुडीस व्हरतालो तेन्ना ताच्या बागाक कोणूच नासलो. जेजू एकलोच आपलो कुडीस व्हरता आनी कुर्साच्या बारान दोनी शेवटता. जेजू सगल्यांक बागाक घेवन चल्लो आनी आपले एकचाराचें मन ताणें दाखयलें. कोणाय सोवे ताणें कसलेच तरेचो वेगळोचार करूंक ना. आमी सगळीं जेजूची एकूच कूड घडोवन हाडटा. जेजू मस्तक आनी आमी ताचे सांदे. जेन्ना सगल्यांक बागाक घेवन एकचार बांदून हाडिनात तेन्ना आमी अशक्त जाता आनी कश्टवता आनी शुभ वर्तमानाचे परगोटणार जावंक पावनात. ओगला जेजू सगल्यांक बागाक घेवन एकचार बांदून हाडटले कालीस आमकां फावो कर. क्लूत आमची कोर सोम्या. जेजू आपले आवयक भेटता. पोरणीपाठान नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पुरुषोत्ती सभा पेकोवणी दितली सभा. बऱ्याक न्हय पूण वायटाकारांक ती वैजाची गरज. पूण वरपूण जेजून कुडीन आनी आत्म्यांक वायटाकारांक आसलेल्यांक तांकां अदीक वेळ आनी मोत दिलें. कित्याक ताचे मिसांव चडशें असल्या सवय आसले. आपल्या मुणयारपणान ताणें जिन्सावाड पिडा पेकोवणी दिली. कुडीची पिडा, कुड्ड्यांक, कडकार, कुड्डो, वेरो मोनो, पोंगी जाल्ली बायल, सोटपटीचो चाकर, पातकाचे पिडा, पोदवारांत सांपडलेल्यो अस्तोरी आनी समाजीक पिडा. ओनी दर एके व्यक्तीक आनी पुरुषोत्तीक पेकोवणी हाडप हें जालें जेजूचें मिसांव. जेजू कुडीस व्हरतना आपली आवयक भेटता. ताची आवय ताका मोगान आनी आपुरबायेन भिंगयता आनी दोगांयकूय पेकोवणी फावो जाता. जेजून आमकां सगल्यांक मागल्यान आनी आमकां आपली पदवी दिल्या. आपल्या नांवान मागणें करून पिडेवंतांक पेकोवणी दिवंक आनी वायटोवी आसात तांकां आमचे बरे वागणुकेंतल्यान, बऱ्या उतरांतल्यान आनी बऱ्या कोरण्यांतल्यान जिवितांत मोसोळणी हाडूंक आदार दिवंक. ओगला जेजू तुज्या शिसांनी तुज्या नांवान पिडेवंतांक पेकोवणी दिली. तुज्या नांवाचेर भावाट दवरून आनी तुज्या नांवान मागणें करून आमच्या जिवितांत आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत
पेकोवणी मेलो. क्लूत आमची कोर सोमया. स्थान सिरेंचो सिमांव कुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पुण्यपाठ आनी नमस्कार करता तुका सिम्या जेजू क्रिस्ता. जेजूचे यादनिकी प्रवादीक आनी राजकी ह्या ट्रिपेट मिसांवांतल्यान पवित्र सभेक आपले मिसांव येता म्हूण जायते फावटी आमी आयकलां आनी नियाळ्ळां. देवा आनी मनशां मदें संबंद बांदता आनी तिरायता तेन्ना पवित्र सभेचो वांगडी यादनिकी मिसावांक काण मारता. वेगवेगळ्या परिस्थितींनी मुखार उर्बेन बरें परगडटा आनी काळजीतरापणा वायटाचेर निशेध मारता तेन्ना तो प्रवादीक मिसांव तोडीक पावयता. पवित्र सभेंत आपल्याक दिले वर्गून वळखून घेवन आनी ताचे प्रमाणे वेगवेगळ्या पावंड्याचेर फुडारीपण चलयता तेन्ना तो राजकी मिसांव जेजूच्या मना प्रमाणे फुडें व्हरता. सिरेंचो सिमांव जेजूचो कुरीस व्हरूंक आदार दिवंक जेजूच्या त्रिपेट कार्यांत वांटो घेता. ल्हान कोरणी ताची, पूण ही कोरणी जेजूचे मिसांव साकार जावंक आदाराची जाता. व्हड व्हड वस्तू करूंक देव आमकां आपयना, पूण दर दिसा ल्हान ल्हान कोरण्यो आदारून आमचे त्रिपेट मिसांव जियोंक शुभ वर्तमानाचे परगडणार जावंक आपयता. मोगाळा जेजू आमचे क्रिस्ती जिविताचे कार्य आमी वळखून घेवंक बऱ्यो कोरण्यो आदारून क्रिस्ताची खोरी पाटलावदारां जावंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. अकलूत आमची कोर सोमया. स्थान वेरेनिका जेजूचे मुखामोल दिसता. पुण्यपाठ आनी नमस्कार करता तुका सिम्या जेजू क्रिस्ता. पुरुशोत्तीपणाचो हावेस म्हणल्यार जेजू भाशेन दुबळ्या धाकट्यांचो आनी समाजीचे देखरेख आशिल्ल्यांचो खेरीत हुस्को दवरप. हें आपले मिसांव सुबळकायेन पावोवंक जेजूच आपल्या जिवितांतल्यान तशेंच मनालीपणांतल्यान आमकां वाट दाखयता. तो पयलो आपूण दुर्बळ कालतो जालो. साकराचें रूप ताणें घेतलें. दुर्बळपणाचो इश्ट जालो आनी दुर्बळकायेच्या तरेकवार परिस्थितीचेर ताणें निशेध मारलो. भाग्यवंत जुवां पावलो दुसरो अशें म्हणो. देव आपली दोळाय पयली असल्यांक दाखयता. परिस्थितीपणाचो हावेस भोग मिसांव जिवन सोमेसांग देवा दोळ्याचेर रुकार जावया. वेरोनिका जेजूचे कोस्ट आनी वळवळे पळयता. ताचे घायाल जाल्ले मुखामळ पळोवन तिचे मुखामळ रडूंक लागता आनी काळजी घेवन फुडें सरता आनी जेजूचे मुखामळ पुसता. जेजू आपले मुखामळ
तिच्या तुवाल्याचेर शापोन हाडटा. जेजूचो उपकार आमी दुसऱ्या भितर पळोवंक जाय. तशेंच आमी दुसऱ्यांक जेजूचो उपकार जावंक जाय. देव जर आमकां मनशा रुपान दिसना जाल्यार देवाक पळोवंक आनी अणभवूंक आमकां खूब अवघड जातलें. मोगाळा जेजू, दुबल्या धाकट्या सवे तुजे भाशेन आमचो हुस्को दाखोव, दया दाखोव, काळजी घेवंक दयाळ्याचे उपकार जावं. तुजो उपकार आमच्या जिवितान शापून हाड. ताकूत आमची गो सोम्या, सातवें स्थान जेजू दुसरी फावट पडटा. पूर्वकात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. ह्या तुझ्या पवित्र कुसावरेक सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. देव आपोवण्याची ही कुटुंबान फिरून येता. पाठीपणान आनी म्हत्वाची जिवितान देव आपोवणे आमच्या कुटुंबांतल्यानूच येता. ह्या पासत दर एका कुटुंबान निम्यात केलेले मागण्या उद्देशीर आनी तशेंच बऱ्या मुल्यांनी विणलोले जिविता वरवीं पाद्रीपणान आनी म्हत्वाची जिवितां आपोवणे फुलोवन हाडूंक जाय. भुरग्यां सांगाता कुटुंबीक जिवीत फुडें व्हरतना याज्ञिकाची आनी म्हत्वाशाची गोची बाय टिका करची तारणी आवय बापाय आनी वडिलांनी दामावची. जेजू कुडीच वतना दुसरे फावटी दोरीन पडटा. आयज जेजून विचून काडलेल्या याज्ञिकांक आनी माद्री भयण्यांक सोबात दोरींनी आमी दुखयता, अपमान करता, कश्टायता, ताचें नांव पिड्यार करता आनी तांकां दोरी शेवटिता. पाद्रीपणाची आनी माद्रीची आपोवणी कोणीसायक वेता. क्रिस्ती आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक मिशनरी आपोवण्याक उक्ती रावूंक उरपा दिवंक गरज. केरीपोनी ताच्या काळजांनी देवाचो सोगल्या पोरसा सोवे दाखयलोलो एकसारको मोग रिगूंक जाय. मोगाला जेजू, तुजो वाव फुडें व्हरून तूं आमच्या कुटुंबांतल्या तरणाट्यांक आपयताय. आमची कुटुंबां देव आपोवण्याचो एक मोलो कसो करून याज्ञिकाची आनी म्हत्वाशाची गोचे भायर टिका करची ताळमी दोमाव आमकां तुजी कृपा फावो कर. तातूंत आमची कोर सोम्या, ताकूत आमची कोर. जेरुसालेमच्या वस्तुऱ्यांक जेजू बुजवून दिता. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कुटुंबाचे मिशनरी आपोवणे पयली सुवातेर आपल्या घराची वणटी भितर फुलून येवंक जाय. इनवर्ड मिशन जेन्ना
आवय बापूय भुरग्यांक बऱ्या मुल्यांनी आकारून हाडटात, तांच्या काळजांनी देवा आनी पेल्याचो मोग रिगोयतात. भागिवंतपणान आनी देव जाणवायेन तांचे जिवीत भरून हाडटात. तेन्ना ती घोरावी मिशोनारी जातात. दुसऱ्या वतान कुटुंबाक घोराची वणटी भायर एक मिसांव आसा, आउटवर्ड मिशन. हे मिसांव शेवटाक पावून एका कुटुंबान शेजारी सामाऱ्यांक आनी आपणाक मेळटा तितले कडेन बरें संबंद सांबाळून कसलोच वेगळो जार करिनासतना तांच्या गोरजांक पावून आनी हे तोरेन एक नेज क्रिस्ती जिविताची पोरचुलीत कवायती दिवंक जाय. जेरुसाल्याच्यो वस्तुऱ्यो रोखतात त्यो पळोवन जेजून तांकां अशें म्हणटा, जेरुसाल्याच्या धुवानो, म्हजे खातीर रडू नाकात, पूण तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्या बाळा खातीर रडात. आयज आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांनी आवय बापायनी आपले पासत आनी आपल्या भुरग्या पासत रोजची गरज आसा. कुटुंबांनी संवसारी मन भितर सोडून कुटुंबांनी बरी तत्वां मुळ्या, बरी देख, बरें उलोवप, बरे तरेन वागप उणें जायत वेतात. आमच्या भुरग्याची वाड संवसारी वाटेन जाता. आयज तर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपल्या कुटुंबाची काळजी घेवची गरज आसा. मोगालाची जेजू आमच्या कुटुंबांनी एकामेका कडल्यान तुजी बरी खबर आमी मागूंक येवूं. एकामेकाक बरी खबर जावं सोरभोंवतणच्या कुटुंबा सोबेत विशुनार जावंक पावूं. आमचें कुटुंब पवित्र कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर. तातूंत आमची कोर सोम्या तातूंत आमची कोर. नवें स्थान जेजू तिसरे फावट धरणीर पडटा. पुण्य फावट आमी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जायते फावटी मनीस अस्कोतायेक लागून आपआपल्या मिसांव फुडें व्हरची एक ताळणी पवित्र सभेच्या वांगड्यां भितर सरूं येता. आमच्या नागरिकी जिवितांत ह्या ओत्या राजकीय पक्षाक आमी पाठिंबो दिता, पूण खुबदां असल्याच पक्षांचें मन आमी पवित्र सभेच्या जिवितांतूय हाडून क्रिस्ताची कूड बांदपाच्या मिसावांक मार दिता आनी आमचेच मदें फुटीचें वातावरण निर्माण करता. आमी सगल्यांनी जेजूचे कुडीचे सांदे जावन आसा. जेजू मस्तक आनी आमी तांचे सांदे. म्हाका तुजी गरज ना अशें आमी म्हणलेलें आनी असलें आमचें चिंतप आनी वागप जालें जाल्यार आमी देवाच्याय आनी मनशाच्याय नदरे मुखार आमकांच धरणीर शेवटिता. आयज आमी आमकांच वयर काडटा, आमच्याच नांवाची तुस्त कोत्ता आनी राजकीय पक्षांचें मन पवित्र सोबेन हाडून पवित्र सोबेन आमी फुटी घालता. क्रिस्ताची कूड बांदून येवंक आमची सगल्यांची गरज. देखून आपआपले मिसांव फुडें व्हरची ताळणी पयसावन
पवित्र सोबेचें मोन आनी मिसांव फुडें व्हरूंक वावरूंक गरजेचें. मोगला जेजू आत्म्या वरवीं आमचे भितर घाल्ल्या देण्या आनी वर्गुणीची अदीक जागृताय घेवंक आनी ती दुसऱ्याच्या फायद्याक वापरूंक आमचो हुस्को जावं दी. क्लूत आमची कर सोम्या. नवें स्थान जेजूक विंगडो करतात. पयलीपाट आमी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. आयज पवित्र सोबेन डिजिटल संस्कृताये उद्देशी भावार्थाची आकारणी दिवंक जायतो फुडाकार घेतलेलो आसा. पूण हीच संस्कृतायेक लागून कांय जाणां उदीक करून दोनूय पिळगेचे वांगडी धर्मीक कार्यावळींनी वांटो घेवचे खातीर इगोर्जेन खास जागे आसात ते सोडून ऑनलायन जागे सोदतात. दर प्रांतांत भावार्थ वाडोवंक पवित्र सोबेच्या एकचाराचो गूट जिवोवंक आनी तिच्या मिसावांत वांटो घेवंक भावार्थ्यांनी एकठांय जावपाचो एक सामान्य जागो म्हणल्यार आपली फिरगोज. हें सोत आमी उदीक खोलायेन वळखून घेवया आनी ओगले उमेदीन डिजिटल संस्कृतायेचो आनी तांत्रीक विद्येचो बरो उपयोग करून आमच्या भावार्थाचें जिवीत फुलोवन हाडूंक वावरुया. जेजू आमचें भावार्थाचें जिवीत फुलोवन हाडूंक आनी आमची कूड ताचें मंदीर करूंक आपल्याकूच विंगलो करून दिता. आदी तरणाटी सगळो वेळ फिरगोजे लागीं आसताली आनी धर्मीक तशेंच हेर दुसऱ्या कार्यावळींनी वांटो घेवन भावार्थान आनी आपल्या गुणांनी वाडटाली. पूण आयज डिजिटल संस्कृतायेक लागून भुरग्यांच्या तरणाट्यांच्या आनी वाडलोल्यांच्या जिविताचेर जायतो प्रभाव पडला. एके वाटेन जायते बरें हे संस्कृताये वरवीं आयला जाल्यार दुसरे वाटेन मनीस जिणेक जायतो मार बसपा सारको प्रसंग निर्माण जाता. फोटीचेर ते पसरावप, दुसऱ्यांचें नांव इबाडप, नागोवप, लिंगी पिडणूक करप, सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन आदी. आमची तरणाटी सगळो वेळ ऑनलायन, कसलेंय काम करूंक लायल्यार ऑनलायन, दिसाक आयल्यार ऑनलायन, मोबायल हातांत ना जाल्यार आमच्यान जायना. हे नवे संस्कृताये आनी तांत्रीक विद्वे वरवीं आमच्या आत्मीक जिवितान वाडूंक एक बरो उपाय आमकां मेळूंक शकता म्हूण आमी मानून घेवंक गरज. मोगला जेजू डिजिटल संस्कृतायेक आमकां पातकाचो आनी आमच्या निसणटणाचो सोय जायना जावन आमी तिचो बरो उपयोग करूंक आमकां तुजी जाणवाय फावो कर. ताकलूत आमची कोसोम.
जेजूक कुर्सार खिडायतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आधुनीक काळार एक आव्हान म्हणल्यार आयज कोणाकूच वेळ ना सो दिसता. मनीस आपणाच भितर घुस्पून उरला, आपल्याच राटींनी हारपीत जाल्लो दिसता. आपूण आपणाक देव सोमेस्ता हें धोरण आपणावन आमी आमचें मुळावें क्रिस्ती आपोवणें विसरल्या. कांय आमच्या कुटुंबांनी सूख दूख वांटूंक, एकामेका कडेन उलोवंक आनी एकामेकाक आयकूंक वेळ उणो जाला. आमी एकाच पाटोसा काळ जियेता परी, पूण आमचें जियेवप आनी वागप एक मुळें कशें जालां. त्या भायर कांय पावटी आमच्या शेजाऱ्याक कितें घडटा, कोण गरजेक सांपडला, कोण प्रोश्ट अडचण्यो भोगता तें जाणून घेवंक आमी चुकता. हे तरेन आमचे मिसांव आमी विसरता. एकामेकाक वेळ दिवंक खोल निच्यो करुया. जेजूक कुर्सार खिडायताले तेन्ना दनपाराचो वेळ आसलो आनी वताचो खूब ताप आसलो. खूब वताचो ताप आसून पासून जेजूक कुर्सार मारतात तो पळोवन खूब लोक एकठांय जालो. तशेंच जे शिपाय जेजूक कुर्सार खिडायताले तांकांय वताचे तापाक लागून खूब कश्ट पडले. पूण तरूय तांणी वेळ घेतलो आनी जेजूक कुर्सार खिडायलो. वायट करूंक, वायट पळोवंक, वायट उलोवंक, वायट सांगूंक, वायट आयकूंक आमकां जायतो वेळ आसा. पूण बरें करूंक आनी बरें विस्तारूंक आमचे लागीं वेळ खूब कमी आसा. दुसऱ्यांक आयकूंक, दुसऱ्याचो गरज समजून घेवंक आमकां वेळ ना. पूण दुसऱ्यांचें नांव इबाडूंक, दुसऱ्यांक लॉजेक घालूंक खूब वेळ आसा. जितलो वेळ आमी एकामेकाक दिता तितली आमी एकामेकाक वळखूंक पावता, एकामेकाक दूख समजूंक पावता, एकामेकाक आदाराची जावंक पावता आनी आमचे संबंद मोगाच्या बांदपासान वाडूंक पावतात. वाडा जेजू ह्या काळार जायते वायट वाडला. देखून आमकां दिल्ल्या वेळाचो आमी जाता तितलो बरो फायदो काडूंक आमच्या कुटुंबा सांगाताक तशेंच शेजाऱ्या सांगाताक वेळ सारूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. जेजू कुर्सार मोरता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आयज आकांनीच्या आनी धर्मीक कार्यावळींनी वांटो घेवपांत दादल्यांचो तशेंच तरणाट्यांचो उणाव दिसून येता. ओदेक करून ल्हान क्रिस्ती समुदाय बायलांचे जोमे असो वांकडो समज थोड्यांच्या मनांनी निर्माण जाला. जायत्या फिरगोजांनी सेवा धर्मीक मोलार आनी हेर फिरगोज बांडावळींनी दादल्यांचें फुडारीपण कमी पडलां. त्या भायर आयज जायतीं आमची भाव भयणी गांव आनी घरदार सोडून परदेसान बिराड करूंक वेतात
आनी हाचो प्रभाव म्हणल्यार आमच्या फिरगोजांनी भावार्थ्यांची संख्या देंवत वता. मनशा मदें असलेलो सगळे तरेच्यो भेदभाव अंतर पयस करूंक आनी मनशा कुळाक एक करूंक आनी मोगाचो समुदाय बांदून हाडूंक जेजू खुर्सार मरता. जेजून आपली सेवा दिली तेन्ना कसलेच तरेचे अंतर करूंक ना. जेजूची सेवेक दादले तश्योच बायल्यो आसल्यो. तशेंच जेजू न्हयच दादल्यांची सेवा पूण बायलांची सेवा केली. त्या काळार दादले पवित्र सोब्याच्या वावरांत चड मिसळ जाताले, पूण आतांच्या काळार दादल्यांचो तशेंच तरणाट्याचो उणाव दिसून येता. पवित्र सोबेचो वावर आमचो सगळ्यांचो वावर जावन आसा. दादल्यांक आनी तरणाट्यांक लागीं जायते बरेपण आसा, बऱ्यो येवजण्यो आसात ज्यो पवित्र सोबेन बरेपण हाडूंक आदार जातात. हे तांणी वळखून घेवंक जाय. वाडा जेजू आमच्या दादल्यांनी आनी तरणाट्यांनी आपले मिसांव वळखून घेवंक धर्मीक कार्यावळींनी तांणी फुडारीपण वाडून पवित्र सोबेन आनी समाजान बरेपण विस्तारूंक वावरूंक तांचें मन उजवाडाय. काकलोत आमची कर सोम्या. काकलोत आमची कर. दावे इस्तान जेजू कुत्सा वयलो देंवयता आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालता. पुण्यपाठ आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. या तुझ्या पवित्र कुत्सावर वेळी चडयलोय म्हूण सगळो संवसार. मारिया एक खोरी बोरी आनी नीच मिशनार. आपल्या नाझारेताच्या कुटुंबान ती आपल्या मिशनारी आपोवणे पुर्णतायेन जियेली. दुसऱ्यांच्या गरजांक पावून कोन्यांनी ती बऱ्या खबरीची पुरगटणारी जाली आनी जांच्या जिवितान बरवासो उणो जाल्लो तांकां सांगात करूंक तांच्या जिवितान बरवासाचें किरण तिणें फांकयलें. मारयेच्या काळजान व्हड दूख आसा. तिचो मोगाचो आनी आपुरबायेचो पूत सोंपला. ताजी कूड कुर्सा वयली देंवयतात आनी तिच्या गोपान घालतात, पूण तिच्या काळजान बोरवाशाचें कीन आसा. देवाचे येवजणे प्रमाणे तिच्या पुताच्या मरणा वरवीं देव मनशाक सोडयतलो. मारिया आमचे सोडगीची आवय दर दिसा आमचे वासोक विनोती करता आनी आमच्या जिवितान बोरवाशाचें कीन फांकयता. आमच्या जिवितान बोरवासो उणो जाता तेन्ना ती आमकां सांगात करता आनी आमचो बोरवासो जागयता. तिचे भाशेन आमी दुसऱ्याक सांगात करून दुसऱ्याच्या जिवितान बोरवाशाचें कीन फांकूंक वावरुया. तशेंच आमच्या मरणाची गांठ केन्ना वाचतली ती आमकां कोणाकूच खबर ना. देखून आमच्या जिवितान न्हवसणी हाडुया आनी तिचे भाशेन देवान आमकां दिल्ले आपोवणे पुर्णतायेन जिवंक पावलां मारुया. वाला जेजू मारये भाशेन तुजी खुशी पालोवन आमचें जिवीत तुजे आनी एकामेकाचे सेवे बासोक भेटोवन खोरी बोरी आनी नीज मिशनरां जावं
आमकां तुजे कुरपेन बोर काकलूत आमची कोर सोम्या काकलूत आमची कोर आयच्या काळार झुजा मारामारीक लागून दुयेंस पिडाक सांपडून तरेतरेच्या प्रश्नाक आडकुळीची गुलामां जावन बीद वेगलोचाराच्या सांकल्यांनी घुस्पून उरून जायत्यांची जिवितांतली भरवसाची दिवटी पालोवन गेल्यार आमच्या कुटुंबांनी वावरा जाग्यार शेजारा सामाऱ्यान समाजात व फिरगुजीत असल्यो परिस्थिती आमच्या दोल्या मुखार झळकता तेन्ना भरवसाची दिवटी पेटयलोली उर्बेवूत यात्रेकारां जावया निराशेपण नपयत करून एक नवें कालीज आनी नवें मन दुसरे भितर घालून वावरुया. जेजूच्या मरणा उपरांत बोरमाशाची दिवटी म्हणल्यार जेजूचें पुनर्जीवनपण. ही बोरमाशाची दिवटी शिसाचें कालीज आनी मन बदलतले आनी ताच्या जिवितांत नवेपण हाडटले आनी नवें मन आनी नवें कालीज आपणावन शीस जेजूक परगटूंक वेतले. नवें कालीज आनी नवें मन घेवन जियेतलो मनीस दुसऱ्यांक बोरवासो दिता आनी दुसरे भितर नवें कालीज आनी मन रचून हाडटा. दारूण मन आनी फातराचें कालीज आमकां आडकोल देवाचो संदेश आमचे भितर घेवन आनी तो दुसऱ्यांक दिवं. दारूण मन आनी फातराचें कालीज आमकां आडकोल आमचे समोर देवा आनी मनशाताय बांदून हाडून आनी सांबाळून देखून नवें मन आनी नवें कालीज आमी आपणावन गरजेचें. ओगला जेजू फातराचें कालीज काडून नवें कालीज रचून घाल तूं हड्ड्यान आमच्या आनी नवें मन आनी कालीज आपणावन शिव वर्तमानाचे पडगोटना जावन आमकां तुजे कुरपेन बोल. काकलूत आमची कोर सोम्या काकलूत आमची कोर
आयिल्ली आडवा बरे खबरेची उर्बेन पोरवणी करून एकामेकाक बरोबरसो दिवंक आमकां तुज्या आशिर्वादान दवर तुजे देखीन आमचे विचार फुडें व्हरून पवित्र आत्म्याच्या लोकमतान आमची पावलां तूं वाडय तूं जशेंताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान पाप साहेबाच्या संकल्प कसोच अभिमान करतना देवाची बेगोणी निघून आमच्या लागीवन बाबाक खबर जावपी आमी मागया एक आमचे बाबा एक नमान मागी आनी मुई बाबाक भरपूर आमी म्हणटले आमचे बाबा तेच दूध बहुत बहुत दूर